ती सबंद सांगेकारांक आनी सांगेच्या सगळ्या हांव जेन्ना सांगेकार म्हणटा तेन्ना हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम हर एक सांगेकाराक मिलार सायबिणीच्या फेस्ताची परबी दिता। सांगेकाराचें आशास्थान आनी ह्या बाजार खंडाची मालकीण म्हूण वळखली मिलार सायबिणीचे फेस्ताची प्रत्येक सांगेकाराक परबी दिता। आनीक इतकें सांगूं सोदतां की हें फेस्त सांगेकारांक उमेदीचें आनी आनंदाचें जावं दी, हें फेस्त एकवटाचें जावं दी आनी ह्या फेस्ताच्या निमतान आमी सांगेकार सगळे हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम एकवटान जे आहा हो एकवट आनी मजबूत जायनी अशें मिलार सायबिणीन मागलां। सांग्यार दोन व्हडलीं उत्सवां जाता, एक पायकदेवाची जात्रा आनी दुसरें मिलार सायबिणीचें फेस्त। ही दोनी सांगेकार उमेदीन मनयता। आयज आमी पयले कितकेशे हिंदू भाव फुलांचो हार आनी वाती घेवन मिलार सायबिणीच्या पांयां पडपाक उमो घेवपाक गेल्लीं आहा। पायकदेवाची जाता तेन्ना आमी देवळांय वयता, हो आमचो सांगेकाराचो एकवट। होच मिलार सायबिणी सदां सांबाळचो आनी आमकां सांग्यार हिंदू क्रिस्तांव मुस्लिमाक एकवटान दवरचें ही एक प्रामुख्यान मागणी आनी आदार हांवें मिलार सायबिणीक मागला आयज। आनी सबंद सांगेकारांक सांगता हें फेस्त जें मनयता तें सारकें रिस्पॉन्सिबल बी आमी मनोवचें। फेरी आहा, ट्रॅफीक सांबाळचें आनी बाकीच्यो गोश्ट्यो ह्या 8 दीस फुडले आमी जे उमेदीन सारपाचें आहा ते बरे दीन सारचे कितें सगळ्या लोकांक मागता। सबंद सांगेकारांक आनी एक फावट मिलार सायबिणीच्या फेस्ताची उणीव करता।